म्हारिंगणाच्या देवळांतली पाशाणां गायब जाली। तर ही पाशाणां ही तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर 5 पाशाणां आसलेली, तर ती 5य पाशाणां हांगा ना जाल्लेली आसा। कासारवाडे देऊळवाडा हांगासरल्या देव म्हारिंगण हाच्या देवळांतल्यो 5 पाशाणाच्यो मुर्त्यो गायब आसा। गेल्या वर्सा 2 मुर्त्यो गायब जाल्ल्यो। ह्या संबंधान मोपा पुलीस स्टेशनात लोकांनी कागाळ केल्ली, मात ताचेर कांयच एक्शन जावना अशें लोक म्हणटात। आता परत हेर 3 मुर्त्यो त्योय देवळांतल्यान गायब जाल्या। देखून लोकांनी परत एक फावट पुलीस स्टेशनार वचून कागाळ केली। 1 वर्स जालें पयल्या घटनेक, मात दुसरी घटना घडली तरी पुलीस कांयच हालचाल करना। आमी मामलेदार आनी एसपीक सुद्दां ह्या बाबतींत कळयलें, मात ताणें हाचेर कांय एक्शन घेवना असो दावो गांवचे लोक करतात। प्रशासनान ह्या घटनेची दखल घेवची आनी ताबडतोब कारवाय करची म्हण लोक मागतात। आयज आमी हांगा जमल्याचें कारण म्हटल्यार आयज जी आमच्या म्हारिंगणाच्या देवळांतली जी 5 पाशाणां आसली ती गायब जाल्ली आसत। तर हेच्या पयलीं गेल्या वर्सा 2 पाशाणां गायब जाल्ली, तेन्ना आमी पुलिशेंत कंप्लेंट दिल्या। तेन्ना पुलिशेंनी कसलीच एक्शन घेवंक ना आनी येवन हांगा पंचनामो सुद्दां करूंक ना। तेच्या उपरांत आमी 1-2-4 फावटी मारले जाल्यार पुलिशेंत जाल्यार आमी तें केलें अशें आमकां उतर आयल्यात। आनी परत काल सोमारा दीस 24 तारीख हांव देवळांत येयल्यार पाशाणां ना जालीं म्हणून हांवें सरळ परत एकदां कंप्लेंट केल्या। काल बुधवारा दीस कंप्लेंट केल्या 26 तारीख आनी परत PIक मेळ्ळो हांव। सर म्हटलें अशें अशें जालें, तें कितें करता ती पळय जालें न्हू, निबावलें तुमचें अशें म्हाका सांगलें। हांवें म्हटलें निबावंक ना, परत म्हटलें सगळींच पाशाणां ना, तेन्ना तुमी कितें तरी तेचेर एक्शन घेवचें। तर आज पर्यंत तेंच्यांनी कांयच घेवंक ना। आयज आमकां आफयलें फोन करून, आमच्या एका महाजनाक फोन केलो की आयज आफयल्या म्हणून कितें। तेन्ना आमी थंय गेले जाल्यार PI मेळोंक ना आनी कोणूच मेळोंक ना। आमकां सांगलें ना तुमी मागीर येयात। तेन्ना आमकां हांगा हे परत आमी हांगा येयल्यात देवळा कडेन आनी पाशाणां पळयल्यार एकूय पाशाण ना हांगा, ते कळोवचे हेची पयली कंप्लेंट जी आसली ती आमी SPक सुद्दां केल्ली आसा, कळ्ळें, मामलेदाराक केल्ली आसा। तरी पूण मामलेदार साहेबांनी तेचेर आजून पर्यंत तर कांय हें करूंक ना, कळ्ळें। आनी आतां आमकां अशें दिसता की हे जे देवूळ आहा म्हारिंगणाचें ते देवळांत आतां भितर आमी आयज हांगासर ह्या म्हारिंगणाच्या देवळा कडेन तशेंच सातेरीच्या देवळा कडेन जमपाक कारण म्हटल्यार 2-4 दिसां पयलीं आमी हांगा सोमारचे पांयां पडपाक येयल्लेले 8 दिसां पयलीं। तर तेन्ना पांयां पडले आनी मागीर हांगा म्हारिंगणाक पांयां पडप म्हणून येयले। तर हांगा पळयलें जाल्यार म्हारिंगणाच्या देवळांतली पाशाणां गायब जालीं। तर ही पाशाणां ही तुमी पळोवंक शकता। हे आमी विंडोंतल्यान शूटिंग काडटा, कारण कितें तर अध्यक्षान देवळाक लॉक मारलेलें आसा, त्या खातीर विंडोंतल्यान ही शूटिंग काडलेली आसा। तुमी पळोवंक शकता हांगासर 5 पाशाणां आसलेलीं, तर ती 5य पाशाणां हांगा ना जाल्लेलीं आसा। गेल्या वर्सा 30 जानेवारी 24 ह्या दिसा 2 पाशाणां ना जाल्लेलीं। त्या टायमार आमी मोपा पुलीस स्टेशनार तक्रार केली, पूण त्या तक्रारीन आमकां कांय हें दिसूंक ना। तर आमकां आफोन येयलें थंयसर PIन, तांकांय आफोन येयलो अध्यक्षाक। तेन्ना अध्यक्षाक विचारलें की बाबा हे पाशाणां 2 ना जालीं ती काय। तर तेणी सांगलें ती पाशाणां सर देवळाचें काम चालू आसा न्हू। तर आमी सांगलें मागीर देवळाचें काम सातेरीच्या चालू आहा, म्हारिंगणाच्या देवळाचें काम चालू ना। तर ते पाशाणां काडपाचें कारण कितें, काडपाची गरजच ना न्हू। हे गव्हर्मेंटा अंडर हे म्हारिंगणाचें देवूळ बांदलेलें, तर ते टायमार सुद्दां ही पाशाणां काडपाक देवान परवानगी दिवंक नासलेली। तर ती आतां हेंच्यांनी काडली कशी, तर ती पाशाणां त्या टायमार 2 नासलेली। तर आतां ही सद्या आनीक 3 पाशाणां तीय ना जाली, म्हणजे टोटल 5य पाशाणां म्हारिंगणाच्या देवळान आसली ती आयज गायब आसा। तर आमी समजपाचें कितें, जो राखणदार चतुर्शिमेचो राखणदार म्हारिंगण हेच्याच देवळांतली जर पाशाणां ना जाता जाल्यार देवरूप ते आनीक कशें आनी कितें म्हणून उरतलें। राखण आमच्या गांवाची कोण करतलो। तर ही सर्वस्वी जबाबदारी ही अध्यक्षाची आसता। तर म्हाजें जाल्यार सरळ सांगप की ह्या अध्यक्षाच्या 3 वर्साच्या कार्यकाळांत ह्या अध्यक्षान
बरें हे कांयच करूंक ना, केल्लेले आसा हे सगळे वायट केल्लेले आहा. हयची पाशाणां थंयसर, थंयची पाशाणां हयसर. मेन म्हटल्यार महाजनांक विश्वासान घेवच्या पयलीं हे सगळे गोश्टी तेणी केल्लेले आसा. आनी ही पाशाणां गायब जावप हे आमी काय म्हणून समजपाचें की हे पाशाणांची कोण तस्करी करता काय आनीक कितें करता. आं की हे बाबा देवळाची सगळी पाशाणां काडून हे देवूळ नश्ट करपाचें आसा अशें आमी समजपाचें म्हणून कितें. तर आमच्या CM साहेबाक प्रमोद भाईक कळकळीची विनंती आसा की तेंच्यांनी ह्या प्रकरणांत लक्ष घालपाचो आनी त्या खात्याच्या अधिकाऱ्यांक सांगून ह्या प्रकरणाचो योग्य रित्या छडो लावपाचो अशी प्रमोद भाई कडेन आमची रिक्वेस्ट आसा. नमस्कार, हांव महेश नाईक, कासरणे देवस्थानचो महाजन उलयतां. तर सर तुमकां सांगपाक इच्छिता की हांगा जे आमच्या देवस्थानांत कितें घोळ जाल्लो आहा हें पळोवपा सारकी ना सर. तर सद्या म्हारिंगणाची पाशाणां ना जाल्लीं आसात हांगा. आनी हांगासर हे तेंचे ढोल सुद्दां जे आमकां जाय आसले म्हणजे कासरण्यात रोज अशी देवस्थानचे हें जातली नौबत जातली, तर ती ढोल सुद्दां तेंच्यांनी लोकपात थेयल्ले पळयात लोकरांत. आनी तांकां सद्या देवाची सद्या नौबत जायना हेच वायट दिसता. तशेंच हे वाडदिवसाक कितें तरी हे वाडदिवस सुद्दां बंद रावल्लो आहा. त्याच प्रमाणे हांगा महादेवाच्या देवळांत आमची 12 पंचायतनाची पाशाणां आहात, तेतूंतली सुद्दां पाशाण ना जाल्लें आहा. आनी हे म्हारिंगणाची पाशाण सुद्दां ना जाल्लें आहा. तेन्ना आमचे लाडके मुख्यमंत्री प्रमोद सर यांनी हेचेर लक्ष घालपाचो. तशेंच आमचे लाडके आमदार तेंच्यांनी सुद्दां हेचेर लक्ष घालपाचो आनी आमकां न्याय दिवचो हें तुमच्या कडेन मागणें मागता.